like, subscribe and get notified. A theft was reported at the Goa State Large Size Multipurpose Cooperative Society Limited Bank at Netravali, Sangam on Monday, 10th February. The exact amount stolen is not revealed yet. The bank staff who first witnessed the crime immediately called the police. Vichundraim and Sangam police began investigating the matter. हांगाचो विचुंद्रा पोलीस स्टेशनाचेर आनी नेत्रावळी काल राती जो बाजार भाग आसा थंय द गोवा स्टेट लार्ज सायज मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव्ह सोसायटी हे बँके भितर चोरी जाल्ली आसा। जेन्ना जे कर्मचारी सकाळी शटर उगडोवपाक येयले तेन्ना तेणी पळयलें की शटराचे लॉक आसा हे खंय तरी गायब आसा। मागीर तांकां खंय संशय आयलो चोरयेचे। मागीर तेणी शटर उगडोवन पळयलें। उगडयतकीर तांकां जे भितर पेपर आसले ते जळमळा पडलेले दिसले। तशेंच कबाड जे पयशे दवरले कबाड आसले तेंय उगडे दिले। मागीर तेणी खंय तरी चेक केलें कबाड जाल्यार तितूंतले जे पयशे आसलेले ते गायब आसलेले। तशेंच मागीर तेणी जे मेंबर आसा बँकेचे तांकां फोन केलो की अशें अशें जाल्लें आसा। मागीर तेणी तांकां हांगा विचुंद्रे पोलीस स्टेशन जे आसा थंय येवन तांकां कंप्लेन लॉन्च करपाक लायली। आतां कंप्लेन लॉन्च केल्ली आसा। आतां जे सांगे तशेंच विचुंद्रे पोलीस जे आसा तेजी तपासणी करता। तशें विचारपूस करपा खातीर जे बँकेक कामां आसले कर्मचाऱ्यांक थंय भितर दवरलेले आसा तेंची विचारपूस करप चालू आसा। तशेंच पयशे कितले आसलेले अजून पर्यंत कळोना। पूण जे मेंबर आसा तेंचे म्हणण्या प्रमाणे हे सगळे जे पयशे आसलेले पिगमी जे कलेक्शन जाता बँकेक तेजे पयशे आसलेले आनी तेणे म्हणलेलें आसा की जे आतां हे सांगे पोलीस आसा विचुंद्रे पोलीस आसा ते जातितले बेगीन चोराक सोदून काडटले असो तांकां होप आसा अशें तेणें म्हणलेलें आसा। आमची बँके भितर म्हणजे आमची कोऑपरेटिव्ह सोसायटी आसा त्या सोसायटीक आमी सकाळ फुडें पळय जाल्यार थंयसर लॉक फोडलेले कडेन आसा। आमी पळोवपाक गेले पळय जाल्यार थंयसर बारीकशी चोरी जाल्ली अशें आमकां कळ्ळें। म्हणटकीर आमी सारकी इन्क्वायरी केली। इन्क्वायरी करपाक पुलीस स्टेशनार आयले। जो आमचो स्टाफ आसा ताकाय सांगलें पुलीस स्टेशनार कंप्लेन दी म्हणून आनी ताणें कंप्लेन दिल्ले कडेन आसा। पुलिसांनी आमकां सांगलां की आमी इन्वेस्टिगेशन करता आनी कितें सखोल भितर कितें आसा तें सगळी म्हायती काडटा आनी तुमकां आमी डिटेलान सांगता अशें ताणें सांगलां आमकां। पळया आतां फुडें कशें कितें जाता। आतां तुमी भितर पळयलें जाल्यार अशें कितें चोरी केल्ली अशें कितें निशाण बी जे मेळ्ळ्या? हय तितूंत भितर जे म्हणजे पयशे आसा पळय न्ही ते पयशे थंयसर ना आनी कागदां बिगदां मेळत तशी अशी पडलेली कडेन आसा थंयसर। आमचे कशें आसा थोडी तरी कॅश आसता ती कॅश थंयसर ना हें आमकां थंयसर आढळना। आतां ते पयशे कसले अशे? आमी आमची कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटी थंयसर पिगमी कलेक्टर आसा आमचो। पिगमी पर डे पिगमी कलेक्शन जाता। ते पिगमी कलेक्शनाचे पयशे थंयसर आसता। त्याच बरोबर ट्रान्जॅक्शन आसा पळय न्ही ते ट्रान्जॅक्शनूय थंयसर जाता। ते पयशे थंयसर आमी आसतात। सो तुमकां होप आसा की मुखार कितें आसता? म्हाका गॅरंटी आसा। आनीक सायबान आमची मॅडम जी आसा PSI तिणी सांगले कडेन आसा की आपूण कितें आतां इन्वेस्टिगेशन 100% करता आनी तांकां बारीक बारीक कितें ते क्लू आन्सर मेळ्ळे कडेन आसा करून तेणी सांगता म्हणला कांय प्रॉब्लेम ना म्हटलं। हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सत्तरकर।